आयज तुमी आमच्या जेवणा खाणाचेर टॅक्स लायिल्ले आसा। प्रत्येक म्हणजे GST आसा तसोच CST आसा तुमी लायिल्लो आसा। हे तुमी प्रत्येक गोष्टीचेर टॅक्स लावन तुमी आमचे सर्वसामान्य जे लोक आसा पळय त्या सर्वसामान्य लोकांक तुमी भिकेक लावपाची पाळी आयल्या तुमी हाडल्या लोकांचेर। तोकार मिरामार तोकार जे हॉस्पिटल आसा त्या हॉस्पिटलान जेन्ना एक कोणी आपले जनावर घेवन वता, सुणो वा माजर घेवन वता थंय, जाल्यार पयलीं ताका एडमिशन फी म्हणून ताका 100 रुपया भरून एक रिसिप्ट काडची पडटा। तो पेपर तयार करून घेवचो पडटा ताका। पेपर केलो म्हणटकीर तो भितर गेलो ताका सगळी भायली वखदां घेवची पडटा। इवन एक सादी सिरींज सुद्दां जी आसा पळय ती भायली घेवची पडटा आनी ताचे जवळ जवळ 3 ते 4 हजार बिलां जाता। तुमी भितरल्यान कसलेंच कितेंच प्रोवायड करिना। परत तुमी हे ते माजर जावं सुणो आसता पळय ताका परत जर दुसरे दीस म्हणजे 4-5 दीस अशें हाडपाक लायता म्हणजे जितलेच गरज पडटा तितले। प्रत्येक दिसा वचून नवो पेपर तयार घेवपाक जाय, तुमी रजिस्टर करपाक जाय। प्रत्येक दिसा 100 रुपया तुमी थंय हें करपाक जाय, भरपाक जाय। हे कित्या खातीर? हे पयशे तुमी कितें करतात? नमस्कार। आयज आमच्या वांगडा मिलन वांयगणकर हा, जे पत्रकार हा, जशे ते एक एनिमल लवर हा। मॅडम तुमकां एक प्रश्न विचारूंक शकता की एक क्वेश्चन अरायज जाला की डॉग्स तेजेर फीज चार्जीस करपाक जाय, अशें तुमचें म्हणणें कितें आहा एज अ एनिमल लवर? पळय, एज अ एनिमल लवरूच अशें म्हणून न्ही, एक सिटीजन म्हणून ह्या देशाचे, ह्या राज्याचे सिटीजन म्हणूनय ज्यो गजाली म्हज्या सरावंडींग घडटा, जावं म्हज्या राज्यान घडटा, जावं खंयच्याय लेवलाचेर, शासकीय लेवलाचेर जर घडटा आसत, कितेंय घडटा जाल्यार एक सिटीजन म्हणून प्रत्येक गोश्टीचेर हांवें अलर्ट आसूंक जाय, म्हाका खबर आसूंक जाय ह्यो गोश्टी। आनी त्यो जर घडटा आसत जाल्यार ते कित्याक घडटा आनी ताजें कारण कितें हें जाणून घेवपाक जाय। आनी ते प्रश्न हांवें करपाक जाय, कारण हांव एक ह्या राज्याचे, ह्या देशाचे सिटीजन आशिल्ल्या कारणान तो म्हजो अधिकार आसा। आतां तुमी म्हणटा की जे घरांनी जे सुणे पोसतात, म्हणजे आमी पेट्स जे पोसता, जाल्यार तांचेर गव्हर्मेंट टॅक्स लायतलो अशें म्हणटा। म्हजो सगळ्यान पयलो एक प्रस्न आसा, हे आतां टॅक्स तुमी लायता पळय न्ही, ते कित्याक लायतले? कारण कितें टॅक्स लावपा फाटलें हें तुमी क्लियर करपाक जाय। दुसरी गोश्ट, हो जो टॅक्स तुमी घेतले लोकां कडल्यान, कारण प्रत्येक मनशाच्या, प्रत्येक जाणाच्या, म्हणजे अशे कितलेशेच लोक आसतले, प्रत्येकाचे म्हणना, अशे कितलेशेच लोक आसतले जे एनिमल लवर्स आसात, तांच्या घरांनी ते सुणे पोसतात आनी कांय एक तांचे फॅमिली मेंबर सारके ते जाल्ले आसा। सो अशे हातूर हे तुमी तांचे कडेन टॅक्स घेवन हे टॅक्साचें करतले कितें? कारण तुमी रोड टॅक्स हें करता, तुमी म्हणटा की रस्ते करपा खातीर आमी हो टॅक्स घेता म्हणून, आनी खंयचो टॅक्स हें करता, लायटीचेर तुमी टॅक्स काडटा, तो सगळी तुमकां लायट दिवपा खातीर। प्रत्येक गोश्टीक जे आसा पळय कितें जाल्यार कितें तरी कारण आसा। आयज तुमी आमच्या जेवणा खाणाचेर टॅक्स लायिल्ले आसा। प्रत्येक म्हणजे GST आसा तसोच CST आसा तुमी लायिल्लो आसा। हे तुमी प्रत्येक गोश्टीचेर टॅक्स लावन तुमी आमचे सर्वसामान्य जे लोक आसा पळय त्या सर्वसामान्य लोकांक तुमी भिकेक लावपाची पाळी आयल्या तुमी हाडल्या लोकांचेर। तेच बरोबर तुमी आतां जे पयलींच्या म्हणजे कितले कदीम काळाच्यान लोक आपल्या घरांनी सुणे पोसतात। एक सुणो म्हटल्यार एक प्रामाणीक अशें जनावर, जाका आमी आमच्या घराची राखण करपा खातीर आमी घरान पोसतात। आनी हें मेन कारण आसा सुणो पोसपा फाटलें जें आसा कारण तें घराची राखण करपा खातीर। आतां हे घराची राखण करपा खातीर तुमी खंयच्यान सेक्युरिटी दिवंक शकतात? घरांनी चोरयो जाता त्या खातीर लोक सुणे पोसता, आनी त्या सुणो पोसलो म्हणून तुमी जर टॅक्स लायता आसत जाल्यार ते घरान चोरी जाता फाल्यां ती जबाबदारी सरकार घेतलें काय? चोरी जाल्या उपरांत ते चोराक धरून हाडल्या उपरांत तो कितें पयशे जे चोरून व्हेल्ले आसतले, भांगर शिंगर चोरून व्हेल्ले आसतले, ताजे तुमी कितें हें करून दितले, मेळोवन दितले काय कितें कितें? पूण हो फायनली हो टॅक्स तुमी जे घेतले पळय ताजे करतले कित्याक? कित्या खातीर? घरांनी जे लोक पोसता त्या जनावरांक तुमी कितें प्रोवायड करतले, कसली फॅसिलिटी? आतां इतली हें आसा, वेटर्नरी जी हॉस्पिटल्स आसात त्या हॉस्पिटलांनी हांव एकूच एग्जांपल दिता की करंजाळे जे हें आसा वेटर्नरी हॉस्पिटल आसा हांगा तोकार,
मिरामार तालुका जें हॉस्पिटल आसा त्या हॉस्पिटलान जेन्ना एक कोणी आपले जनावर घेवन वता, सुणो वा माजर घेवन वता थंय, जाल्यार पयलीं ताका एडमिशन फी म्हणून ताका 100 रुपया भरून एक रिसिप्ट काडची पडटा. तो पेपर तयार करून घेवचो पडटा ताका. पेपर केलो म्हणटकीर तो भितर गेलो ताका सगळीं भायलीं वखदां घेवची पडटा. इवन एक सादी सिरींज सुद्दां जी आसा पळय ती भायली घेवची पडटा आनी ताजे जवळ जवळ 3 ते 4 हजार बिलां जातात. तुमी भितरल्यान कसलेंच कितेंच प्रोवायड करिना. परत तुमी हे ते माजर जावं सुणो आसता पळय ताका परत जर दुसऱ्या दिसा म्हणजे 4-5 दीस अशें हाडपाक लायता म्हणजे जितले गरज पडटा तितले. प्रत्येक दिसा वचून नवो पेपर तयार घेवपाक जाय, तुमी रजिस्टर करपाक जाय. प्रत्येक दिसा 100 रुपया न्हय थंय हें करपाक जाय, भरपाक जाय. हें कित्या खातीर? हे पयशे तुमी कितें करतात? आनी तातूंत करून आतां लोक जनावरां जर पोसतात ती आपल्या खर्चान पोसता न्ही, जाल्यार तुमी तांकां पयशे दिना न्ही पोसपा खातीर, ताजेर टॅक्स तुमी कित्याक लावंक सोदतात? मॅडम जे मिनिस्टरान जे स्टेटमेंट दिलें ते तुमी कितें म्हणूंक सोदता आतां? ना हांव तेच म्हणटा की आतां टॅक्स जर तुमी लायता आसत तर न्ही जाल्यार कित्या खातीर कारण कितें काय विचारता हांव. कित्याक तुमी टॅक्स लावपाक सोदता? आतां तुमी फायनल म्हणटा बेस्ड स्टेटमेंट म्हणटा. स्टेटमेंट न्ही, तांचे फाटलो अजेंडा कितें आसा, तांचो हिडन अजेंडा कितें आसा जावं कारण कितें आसा तें कळूं जाय न्ही. आमी सुणे जे पोसतात पळय ते सगळेच सर्वसामान्य लोकूच पोसता आनी वाटेर हे जे आसा कितलेशेच हे आसा सुणे आसा पळय तांचें कितें? तो तांचो टॅक्स कोणा कडल्यान घेतल्या तुमी? काय ते ही जी हे आसा आमचे जे ही प्रजाती जी आसा, सुणो ही प्रजाती जी आसा पळय आमची, डॉग ही प्रजाती आसा पळय ती ना करपाक सोदता तुमी. कितें कितें करून कितें सोदता म्हणजे घरांनी लोकांनी सुणे पोसप ना? जर तुमकां जर अशें लोक सेक्युरिटी खातीर म्हणून जर सुणे पोसता आसत आनी ते तुमी जर टॅक्स लायता म्हणून जर तांच्यांनी पोसपाचें सोडलें, फाल्यां तुमी म्हणटले कितें की घरान माजरां हें पोसता, तुमी माजरांचेरूय तुमी टॅक्स लायताले. मागीर त्या माजरांक म्हणजे एक एक करून ही प्राणी जे आसा पळय एक एक स्पेसीस आसा ते तुमी ना करूंक सोदतात. आनी फाल्यां सकाळीं लोकांनी सुणे पोसपाचें सोडलें, फाल्यां तुमी म्हणटले घराची सेक्युरिटी करपाक सुण्यांक पोसता. आतां तुमच्या घराची सेक्युरिटी म्हणून तुमी लॉकां लायता पळय, ताले लायता पळय, तेय तुमी तांचेरूय आमी टॅक्स लायता म्हणटाले. मागीर लोकांनी हें लॉक लावपाचें सोडपाचें आपल्या दाराक आनी उक्ती सांडपाची घरादारां. कारण कितें? हे सुणे पोसपाचे घरान सुणे पोसता ताजेर तुमी टॅक्स लावपाक जे सोदता पळय न्ही ताजें कारण कितें? आयज तुमी सुण्यांचेर हे करता, फाल्यां सकाळीं माजरांचेर हे करतले. मागीर जनावरांनी करचें कितें? सुणे माजरां ही सुद्दां ह्या निसर्गाचो एक भाग आसा न्ही आनी तांकां केन्नाच्या कितले कदीम काळा पासून आमी तांकां एक्सेप्ट केल्ले आसा. आयजूच कित्याक तुमी तांकां हें टॅक्स लावपाक सोदता आनी हें कितें कारण कितें तें सांगा तुमी पयलीं आनी तांचेर जो टॅक्स लागतलो पळय न्ही त्या टॅक्साचें तुमी कितें करतले हें तुमी सांगा. म्हणटा फायनली तुमकां कारण जाय, कितें कारणाक लागून टॅक्स मारपाक जाय. बरोबर. आनी ते टॅक्स तुमी घेतल्या उपरांत तुमी करतले कितें त्या टॅक्साचें? तुमकां अशें दिसना की तेंच्यांनी कितें शेल्टर होम गव्हर्मेंटान करपाक जाय अशें कांय दिसना? स्ट्रीट आसात न्ही डॉग्स तांचे, आसात न्ही प्रायवेटूय अशे कितलेशेच ह्यो ज्यो सेवाभावी संस्था आसा पळय त्योय तशें करता. तांकां तुमी हेल्प करिनात न्ही, तांकां खंय तुमी हेल्प करतात? आनी सगळ्यांनी व्हरून व्हरून थंय सेवाभावी संस्थांनी त्या हे हातूर घालपा शेल्टर होमांनी घालपाची व्हरून जनावरां आपलीं. मागीर थंय तुमी तांकां हें टॅक्स लायताले आनी थंय घालपाचें कितें? आतां आमी कुत्रे माजरां पोसता पळय तें कारण कितें? आमी पोसपाचीच ना जनावरां, टॅक्स लायता कित्याक? एज अ एनिमल लवर तुमी कितें सांगूंक शकता एज अ एनिमल लवर? एज अ एनिमल लवर म्हणून म्हाका जसो अधिकार आसा खंयचेंय जनावर घरान पोसपाचें, हिंस्त्र म्हणना, हिंस्त्र प्राणी जे आसता पळय न्ही वायलंट जे जातात पळय तसले न्ही, आमचे घरगुती जी जनावरां आसा ते पोसपाचो म्हाका अधिकार आसा आनी ते हांवें पोसपाक जाय. ताका टॅक्स लावपाचो सरकाराक अधिकार ना. तो टॅक्स कित्याक लायता आनी त्या टॅक्साचें कितें करतले हें म्हाका जाणून घेतल्या शिवाय म्हाका तो टॅक्स दिवपाचें हें ना, म्हणजे हांव दिवपाक शकना. तो अधिकार म्हजो आसा एज अ सिटीजन म्हणून प्रत्येकाचो तो अधिकार आसा की आपल्याचेर जो टॅक्स लायता पळय तो कित्या खातीर लायता आनी ताजे फुडें कितें जातलें हें जाणून घेवपाचो प्रत्येकाचो अधिकार आसा. ओके, थँक्यू मॅडम फॉर युअर वॅल्युएबल टायम.